नागरिकांचो संस्कार आनी तांकां आयज आमी जेजूचे पोस्ट मोड नियाळ केलो जिबी भितरले पोस्ट जिबी भितरले जेजूचे मोड पिलाताच्या राशांतल्यान दवर मोडोपर्यंत आमी जायते पोस्ट संस्थे ताका म्हणटाले तूं दुसऱ्यांक साल्वार करता तुका साल्वार कर आनी देंव जेजू ताका सगल्यांक जागा दिलो मेलेल्यांतलो तिसऱ्या दिसा जिवंत जेजूच्या एक एक कोडणी पुस्तक मोडलां मिनींग कोट बरे भाशेन केलें आयज करूया हांव देता जेजूच्या पुस्तका मोडण्याचो शुक्रार सगळ्यांक आमकां पुकारता आज किसी सेरेमनी आसली आयज आमी दोसोले दोस यादली दोन कडेन सोय पडटले मागीर देवाचे उतर जातले देवाचे उतर जाले म्हणटच आमी जेजू वेनरेट वेनरेट करतले मागीर पुण्याचो साखर इतल्यान लिटरची समजून मागीर वयर येवन दोंगराक येवन आमी जेजूची इमाज वयर म्हाका दिसता मुगे उगडासाक जेन्ना हांव ल्हान आसलो तेन्ना आमी हिंगा येताले तेन्ना पयलें हें आमच्या इगोर्जीन भितर जातालें कपेलान सगळें हें जावन कपेलान मारताले तेन्ना लोक हितू जायनासलो थोडो लोक जातालो आनीक ते कपेलान भितरूच करताले सगळें हें पयलें आतां जायतीं वर्सां जालीं तेन्ना लोक वाडत रावलो तेन्ना आतां हें परतून भायर हें करपाक केलें आतां एक 20 वर्सां जालीं आमी आसता हिंगा आमी तें सगळें हें करपाक देवाक व्हरपाक जावं थिंगा हें करपाक आमी आसताय सो आतां हें जायतीं वर्सां जालीं हें आमगेलें हें धर्मिकाचें हें चलोंक लागलें आनी हें सगळें एकठांय जावनूच करता हिंगाचें आतां हे टायमार चड लोक जाला दिसता म्हाका हय आतां चड लोक जाला ह्या वर्साक आनीक चड आहा कित्याक लास्ट टायम आहलो पूण आतां एवरी इयर अशे लोक वाडत रावता आनीक चड लोक जायत रावलो सो ताका आतां हें भायरूय करून हें सगळें आतां बरें जालां कित्याक लोक चड वाडला जायतो लोक येता आतां हेका ना आमकां एक भाग आमकां कित्याक काय म्हणल्यार हें आमचें सारकें लायव्ह जाल्ले भशेन सारकें आमकां दिसता हिंगा मडगांव शारान आनीक सगलो लोक एकठांय जावन करतात आनीक सगल्यांचो सांगात चोवपाक बरें दिसता आनी बरे भाशेन आख्खी मांडावळ सारकी मांडून घेतात सगळे आनीक इट इज गूड This is one of the few functions like this, I think, all over Goa. Yeah. So, it is a pride, in fact, for you all also. Yeah. Korpak. So, next वर्सा तुझे आता किती plan? We are planning like every year it should be more and more. We are doing it in such a way that everyone is aware about it and it should grow. And our faith is there, and I can see that more and more devotees are coming together to do these services. It's a nice feeling to see the growth of the. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.